नमस्कार. जय भवानी, जय शिव शंभोराया. खरें म्हणजे म्हाका हें सांगपाक जाय की गोमंतक ही आमच्या शहरान कितलींच सारी गव्हर्मेंट हॉस्पिटल्स आसा, लायक म्हापसान आसा, बांबोळीम आसा, मडगांव ह्या शहरान बीन आसा. पण ताच्या अतिरिक्त म्हणजे लायक प्रायवेट हॉस्पिटल्स बीन आसा आनी हे बीन कंपेर टू लायक हे दोनी हॉस्पिटलान म्हाका हें सांगणें आसा की लायक चडशे लोक पळय श्रीमंत जे आसा तांकां कसले सिकनस आयले ना तांकां पडलेलेच नासता. म्हणजे तांकां तें इजी कशें चल गेले प्रायवेटान इलाज केलो आपलो जालें. पण गरीब जे लोक आसा पळय ते चडशे कितें करतले सांग म्हाका. ते फक्त गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान वतात. कित्याक वतात? कित्याक लायक प्रायवेटान गेले तर कितें बीन वखद दितले आनी इलाज करतले खरें, पण ताच्या अतिरिक्त मागीर लायक ती स्कॅनिंग करपाक लायता आनी कितें कितें करपाक लायता पळय तें जमना, ब्लड टेस्ट आनी हें तें. सो बाबडी लोक कितें करतली? गरीब लोकां कडेन हें जमूं शकना, रायट? सो ती बाबडी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान वता. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जर गेली नाल्यार आजकाल अशें जाल्लें आसा की लायक गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान बीन भायलीं सगळीं वखदां बरोवन दिता. आनी प्रॉब्लम हें जाल्लें आसा की प्रत्येक मनशा कडेन तें जमूं शकना न्ही. बाबडी खंयचे करतली पयशे? की बाबडी ती खंयचे हाडटली पयशे? एक तर तांकां तांची सिकनस आसता आनी ताज्या वर हे बरोवन इतके औषध दिल्ले आसता हे ते की ती बाबडी सारकी कितें करूं शकतली सांग? एक गरीब मनीस कितें करूं शकतलो? ताजो पेमेंटच जर आसा 5,000, 6,000, 7,000, 8,000 तर तो घर पळयतलो, हे सिकनसाचो इलाज करतलो काय कितें करतलो? सो हेच्या खातीर म्हजें म्हणणें हेंच आसा की लायक डॉक्टरांनी आनी गव्हर्मेंट हे जे हॉस्पिटल ओपन केलात तांचे मुख्य कोण आसा पळय तांच्या मनशांनी लायक समजून एक हेल्प कसो एक हेल्प दिवपाक जाय. कित्याक खरेंच जमना तें, जायना तें. तांच्या जाग्यार वचून जर आमी उबी रावत न्ही आमकां कळटलें की ती कशी दीस काडटात पळय आनी बाबडे कितें करता पळय ते प्रत्येकांची खूब हालत आसता. आतां तुमी म्हणटलेत की लायक जगान कितलेच लोक भरलेले आसा, तांचे दुख्ख आसा, आमकां कितें करपाक जाय तें खूब जाता मनान विचार येतात. पण तरी पण प्रत्येकांचे दूख जर आमी पयशे आसता पळय ती मातशी थोडे थोडे जर विचार करत मनशां नाल्यार आमी खुबशी तांकां हेल्प करूं शकता. एकामेकांक आमी हेल्प करूंकूच जाय एज अ मनशां म्हणून तरी. सो आय होप सो लायक तुमी हेचेर एक्शन घेतल्या. म्हाजें म्हणणें कितें आसा पळय ताचेर. थँक्यू.